पांयगूण. चंद्रपूर गांवांतले 4 वेपारी कापसाचो धंदो करताले. तांचे एकामेका कडेन बरे संबंद आशिल्ले. कापसाचे साक दवरपाक आसा तो जागो उणो पडटा म्हूण चौगांनीय मेळून एक व्हडलोसो गुदांव भाड्यान घेतलो. कांय दीस गेले. एक दीस एका वेपाऱ्यान सकाळीं फुडें गुदांव उगडलो. एक माजर ल्हवूच भितर सरलें. मानायांनी ताका धांवडोवपाचो यत्न केलो, पूण तें कशेंच भायर सरलें ना. तें पळोवन वेपाऱ्यान म्हणलें, आसूं रे तें आयचो दीस भितर, फाल्यां पळोवया. तुमचें काम तुमी करात. तें माजर त्या दिसा गुदांवांतच उरलें. दिस्त त्या दिसा वेपाऱ्यांक कापसाचेर खूब फायदो मेळ्ळो. चौगूय खोशी जाले. एकलो म्हणूंक लागलो, पळयलें, हो सगलो त्या माजराचो पांयगूण. त्या माजरान आमच्या गुदांवांत पांय दवरलो आनी आमकां इतलो फायदो जालो. तें जर सदांच आमच्या गुदांवांत रावलें जाल्यार आमकां फायदोच फायदो जातलो. बाकीच्या वेपाऱ्यांक ताचें म्हणणें पटलें आनी त्या माजराक गुदांवांतच दवरपाचें तांणी थारायलें. हे वटेन गुदांवांतले हुंदीर खावन माजरान 2 राती काडल्यो. तिसऱ्या दिसा वेपारी परत गुदांवांत आयले. माजर म्यांव म्यांव करीत भुकेन सामकें वळवळटालें. गुदांवाचें दार उक्तें जायना फुडें तें भायर वचपाक सोदूंक लागलें. पूण बऱ्या पांयगुणाच्या माजराक हातचें कशें सोडप असो विचार करून त्या वेपाऱ्यांनी ताका कशेंच भायर वचूंक दिलें ना. माजराच्या रडपा वयल्यान तें भुकेलां म्हणपाचें ताच्या लक्षांत आयलें. मानायांक धाडून तांणी दूद आनी उंडो हाडून घेतलो. दुदांत फुगोवन ताका खावयलो. एका रित्या साकाची घडी पातलावन माजराक बरें हातरूण करून दिलें. पूण ही तोखणाय एका दिसाची जाली. फाल्यां कितें? ताका सकाळ सांज खाण जेवण कोण दितलो? ते वेपारी सदांच कांय गुदांवा कडेन येनाशिल्ले. हाचेर तांणी एक उपाय सोदून काडलो. सद्दां सकाळीं एकएकल्यान माजरा खातीर दूद, उंडो, शीत, नुस्तें हाडून गुदांवांत दवरप. तांणी आपसांत दीस वांटून घेतले. आपणाक कितलेय त्रास सोंसचे पडल्यार पडूं, पूण ह्या बऱ्या पांयगुणाच्या माजराक मात हातचें सोडप ना अशें तांणी थारायलें. मागीर कितें पळयतले माजराचें थाट. ताका सद्दां बरें बरें नुस्तें, शीत, हुमण मेळूंक लागलें. त्या माजराचें नांव तांणी लक्ष्मी दवरलें. गुदांव उगडून लक्ष्मी म्हूण उलो केलो म्हणटकर खंयूय आशिल्लें माजर म्यांव म्यांव करून वेपाऱ्याच्या म्हऱ्यांत येतालें. ताच्या पांयांक घश्टतालें आनी ताणें हाडिल्ल्या खाणा जेवणार ताव मारतालें. रुचीक खाण जेवण मेळिल्ल्यान लक्ष्मी बरें गुबगुबीत जाल्लें. जेन्ना जेन्ना फायदो जातालो तेन्ना तेन्ना तो माजराच्या पांयगुणानूच अशें तांकां दिसतालें. अशे तरेन 5-6 म्हयने गेले. दिवाळी 4 दिसांचेर आयली. पावस सोंपतलो आनी लग्नाचो मोसम जातलो. गादयो उशा खातीर कापसाक बरें मोल येतलें म्हूण चौगूय वेपारी उमेदींत आशिल्ले. एक दीस वेपारी गुदांवाचें दार धांपता आसतना लक्ष्मी अकस्मात दारा कडेन धांवलें आनी ताचो पांय दारा खाचींत चिड्डलो. दाराचो पत्रो लागून ताच्या पांयांक घाय जालो. लक्ष्मीचे आकांताळे म्यांव म्यांव आयकून वेपारी सामको भियेलो. ताणें बेगीबेगीन दार उगडलें. पळय जाल्यार लक्ष्मीच्या दावकुलांतल्यान रगत व्हांवता. ताणें आनी कळाव केला. लक्ष्मीक उखल्लें आनी तो दोतोरागेर धांवलो. दोतोरान वखद विसरत करून ताच्या दुखऱ्या पांयांक मलमपट्टी बांदली. वेपारी ताका ल्हान भुरग्यांवरी धरून घेवन आयलो. साकार साक घालून ताचें हातरूण बरें दाट दाट केलें आनी ताका अचळय हातुरणार दवरलें. बाकीच्या तिगांय वेपाऱ्यांक ही खबर कळना फुडें ते धांवत धांवत लक्ष्मीक पळोवंक आयले. जण एकल्यान ताका सांसपिलें पोशेलें. दिवाळी दिसा लक्ष्मीक जेवण दिवपाची ज्या वेपाऱ्याची पाळी आशिल्ली ताका कशेंच गुदांवा कडेन येवंक मेळ्ळें ना. म्हूण ताणें आपल्या घरांतल्या मानायांक सांगलें, तूं गुदावांत वचून लक्ष्मीक जेवण दिवन यो. धनयाचे सांगणे प्रमाण तो गुदांवा कडेन गेलो. दार उगडटकर दारांत अनवळखी मनीस पळोवन लक्ष्मी काचाबूल जालें आनी सट्ट करून दारा भायर सरलें. मानाय ताका धरूंक वता म्हणसर तें थंयच्यान नाच्च जालें. मानाय भिलो. धनयाक कळ्ळ्यार आनी आनी माणसुकी ना. ताणें 5-10 मिणटां वाट पळयली. पूण लक्ष्मी कांय परत आयलें ना. आतां कितें करचें ह्या विचारान ताणें हेवटेन तेवटेन पळयलें. गुदावांक एक ल्हानशें जनेल आसा तें ताका दिसलें. ताणें जेवण गुदावांत दवरलें आनी जनेल उगडलें. भूक लागतकर येतलें जनेलांतल्यान असो विचार करून तो गुदांव धांपून घरा गेलो. लक्ष्मी कुटत कुटत गांवभर भोंवलें. इतले म्हणसर तिनसांज जाली. लोकांनी तुळशी कडेन, पोरसांत, बल्कांवांत सगळे कडेन पणट्यो पेटयल्ल्यो. लक्ष्मी कुटत कुटत हे वटेन तेवटेन भोंवतना ताच्या दावखुलाची मलमपट्टी सदळ जावन एके पणटेक लागली. मलमपट्टेक उजो पेटलो. लक्ष्मीक धग लागली. तें भियेलें. गुदावांचे दिशेन धांवत सुटलें आनी उकत्या जनेलांतल्यान ताणें भितर उडकी मारली. मानाय माजराक पळोवपा खातीर परत गुदांवा कडेन येतालो. ताणें लक्ष्मीक जनेलांतल्यान भितर वतना दिस्त पळयलें आनी बेगीबेगीन गुदावांचें दार उगडूंक गेलो. मानाय दार उगडून पळयत जाल्यार कापसाच्या सगळ्या साकांनी पेट घेतिल्लो. खबर कळना फुडें वेपारी धांवत धांवत गुदांवा कडेन आयले. कितें घडलें तें तांकां मानाया कडल्यान कळ्ळें. पांयगुणाचेर विश्वास दवरून माजराक गुदावांत दवरलें म्हूण ते एकामेकांक दोश दिवंक लागले. ह्या विज्ञान युगांत अशे तरेचे अंधश्रद्धेचेर विश्वास दवरप कितलें चुकीचें म्हणपाचें तांकां पटलें.